देवाच्या उतराक कितल्या जाणांक तुमी दिवंक पावली? लेट्स हॅव द रिपोर्ट. कितल्या जाणांक सांगले तुजी गोंयकी जे बारीक बारीक तुका दिसता आसलें बारीक, पण बारीक जेन्ना गोंयकीक तूं एक्नॉलेज करता तेन्ना देवान व्हडली व्हडली घडयता तुज्या जिवितांत. सो कितल्या जाणांक आमी सांगूंक पावली देवाचें उतर, जें कितें तूं जाणा, जें कितें पळयत वचमो तुज्या उरव्यान उलोवंक सोदतालो तें तुमी सगल्यांक उलयलें भियेनासतना? येस. मरिना सिस्टर म्हणटा आपूण पयलीं हात घालता. आनी कोण? ते सिस्टरीन हात घातले. आनी कोण? तुज्या कामार जावं, घरांत जावं, शेजाऱ्यां जावं, रस्त्यार जावं, खंयसरी पावल्या कितले जाणांक तुमी उतर दिवंक पावली? प्रेज गॉड. सेंट पॉल ज्या दिसा जेजू गावलो त्या दिसाच्यान तो तोंड उगी धरलें तेणेन? सेंट पॉलान तोंड उगी धरलें ना. आतां कितले जाणां हांगा सेंट पॉल आसा? एकलेच? दोगूच? तिगात? तिगात जाण? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तिगात जाण सेंट पॉल हा. बाकीचे? हालेलुया. सो तुम्ही आता एक तो देवसाराक प्रमोट करूं येता या देवाक प्रमोट करूं येता? आता कितें आहा, दोगूय ओतमे तुका ऑपरेट करूंक जाता. देवसाराचो ओतमो ऑपरेट करूंक जाता, देवाचोय ओतमो ऑपरेट करूंक जाता. दोन्ही कायदे आसा. एक कायदो जिविताचो, दुसरो कायदो पातक आनी मरणाचो. दोन्ही कायदे एक्टीव आसा. आता तुज्या उरव्यान खंयचो कायदो दुसऱ्यांक मेवता काय? कित्याक तुज्या उलोवण्यान, तुज्या करण्यान, तुज्या बिहेवियरान तूं कितें ट्रान्सफर करता तुजे कडल्यान दुसऱ्याक, ते कायदो पातकाचो आनी मरणाचो ओ जेजू उरव्यान जिविताचो. आमी कितलेय शिकले म्हूण जायना. एक पयलें म्हटल्यार तुजो फायदो जाता आनी दुसरें म्हटल्यार तुजे उरव्यान दुसऱ्याचो फायदो जाता. आनी बेस्ट म्हटल्यार कितें, दुसऱ्याचो जितलो फायदो चिंतता तितलो ऑटोमॅटीक इचारिनासतना तुजो फायदो जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. चोर तुका फायदो चोर जाय, कित्याक तुज्या वरवीं जर फायदो जावंक जाय कोणाचो जाल्यार तुजो फायदो जातलोच. द बेस्ट वे टू रिसीव द ब्लेसिंग इज टू बी ब्लेस्ड. सो बेस्ट हांगा तुका इवन कांयच करिनासता तुज्या बेसांव तुजे कडेन आहा. जें कितें तुज्या जिवितांत तुका सोदताय तें तूं जर लोकांक दिताय तें तुका बाय डिफॉल्ट तुका तुजे चॅनलाचेर वयचेच पडलें न्हू. सो तूं बेसांव जावं ना जाल्यार दुसरो कशें बेसांव जातलें? सो इफ यू आर बिकमिंग अ ब्लेसिंग इट हॅज टू फ्लो थ्रू यू. सो दॅट ब्लेसिंग कम्स टू यू एंड देन टू अदर्स. प्रेज गॉड. आमी बेश्टी हांगासर येवन आमी शिकल्यात म्हणून जायना, आमकांच फायद्याचे जाल्ले म्हणून जायना. आतां तुका फायदो कित्याक करूंक जाय म्हाका सांग? वाय गॉड वॉन्ट्स टू गिव यू मनी. यू वॉन्ट मनी? गॉड इज रेडी. तुका कित्याक पयशे जाय? जे देवा कडल्यान आमकां जाय पळय तुका दिवंक जाय. कित्याक? प्रेज द लॉर्ड. तुका जर देवा कडल्यान मेळोवंक जाय, देव पळयता तुजो म्हाका फायदो कितें. देवूय आपलो फायदो पळयता. तूं जशें आपलो फायदो पळयता देव आपलो फायदो पळयता. तुका हांव दिता, कित्याक कितें करूंक शकता तूं? आमी चडशे मागता मागता पण तें घेवन पासून आप स्वार्थ जाता आनी देव स्वार्थी मनशाक दितलो? हॅलो.
आप स्वार्थी मनशाक देव दितलो ना. आप स्वार्थीक जे तू करता ते दुसऱ्याक फायदो जाता की तुका फायदो जाता? आणि तुकाच फायदो जाता जाल्यार देव कित्याक दितलो? प्रेज गॉड. What happened? Praise God. So, पयली आमची भावना, पयले आमचे माइंडसेट कितें आसपाक जाय? हांव कोणाक बेसाव जावंक शकता? हाव आय कॅन बी ब्लेसिंग. देव तेका दिता जो दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आमी आमकां घेवंक सोदता पण दुसऱ्यांक दिवंक सोदिना जाल्यार ते संवसारी माइंड, सेल्फिश माइंड, फार फ्रॉम गॉड. कितली वर्सां उतरान आसून पासून कांय फायदो जायना. पयलो जर तूं देवाच्या उतरान वाडटाय, पयले तुजे आप स्वार्थपणाचे जे आहा पळय ते भायर उडयता देव. सामतेपणांतल्यान भायर उडयता, इमतेपणांतल्यान भायर उडयता. जे चामटपण आमी करतात पळय ते तुका मारक पडटा, तेका सेल्फिशपणाचे जाता. सो देव चामट कोण हा पळय ताका दिवचो ना. कित्याक दिवंक जाय? देवा कडेन सगळें जाय आमकां, नो डावट. देवा कडेन सगळें दिवंक घडटा पासून, त्या मापान दिवंक घडटा ज्या मापान तूं दिवंक शकता. ज्या मापान तूं दिवंक शकता तितले मापान देव तुका घडोवंक हाडूंक शकता. बेश्टे उतर शिकले आनी उतर येयले म्हणून जायना. आतां तूं हें उतर घेवन तूं करता कितें? खाली थियरी क्लासार बसले म्हणून जायना. प्रॅक्टिकलान कितें कन्वर्जन जालां तुजें? कित्याक जे कोण रेग्युलर येता तांकां आपलो फायदो प्लस तुजे वरवीं लोकांचो फायदो जायना. आमी बेश्टो संडे बेश्टो टायमपास को जाता. तूं अशें एक देवाचे टूल कहें, तूं देवाचे तुज्या वरवीं देव दुसऱ्यांक पावूंक सोदता. गॉड कॅनॉट गिव डायरेक्टली टू एनीबॉडी. गॉड नीड्स बॉडी. देवाक तुजी कुडाची गरज आसा. जेजू येयलो कूड घेवन, आपली कूड भेटयले आनी आतां लिगली ताचे आत्म्यान आमी भरल्या जाल्यार आतां लिगली आमच्या भितरल्यान जेजू जे एक कुडीन आसलो ते आमच्या सगळे कुडी भितर रावन कुडींतल्यान तो दुसऱ्यांक फायदो कर. जेजू येयलो आपलो फायदो केलो? सांगा म्हाका. 3 वर्सांचे मिनिस्ट्रीक 30 वर्सां कश्टलो शिकपाक कश्टलो. शिकपाक दीस रात ताणें शिकपाक ताणें आपलो वेळ दिलो. आनी जे कितें शिकयले उगी रावलो ना. शिकयले आमी हेल्दी आहा जाल्यार हेल्दी कशें रावप, भलायकीन कशें रावप, भलायकी आमचें कशें जावप. भलायकी म्हणजे आमचें जोर, तकली फोडप, हें तें दुखप तें आमचें न्हू. आमी तेका कानूय दिवंक जायना. तो तुका उलो मारता तुजे कुडींतल्यान जाल्यार तेका कान पासून दिवंक जायना. आमचे कान थंय रोखडे पावता जाल्यार तूं कितें शिकता? आजून ते जर आमचे कान रोखडेच ते जे कितें आमी उलयता आमचे कडेन तेका आमी जर कान दिता जाल्यार तूं कितें शिकताय? जेजून तसले कांयच कान दिवंक ना. ह्या संवसाराचे वस्तू कितें येयले पळय तेका कोणाकूच कान दिवंक ना. देवसारान पासून प्रेशर घालूंक ट्राय केले आनी तेका कान दिता काय पयले तेणेन तेकाय कान दिवंक ना. पयल्यान ताजे कानान सांगले देवाची उतरां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो देवाचे उतर दिल्या तुका म्हटल्यार देवाचे उतर म्हणजे अशें ट्रेजर. देवाचे उतर म्हणजे असले ट्रेजर जे ह्या संवसारान कोणूच तुका साल्वार करूंक शकना. तुजे कडेन कोट्यांनी आसुनी वा तुजे कडेन अरबांनी आसुनी, बिलियनान आसुनी, तुका साल्वार करूंक जावचें ना. दॅट ओन्ली कॅन गिव यू द बेस्ट लायफ इन युअर बॉडी. इतलेंच. आनी दॅट टू शॉर्ट टायम. कितलेय पयशे आसुनी तुजी बॉडीक थोडे तेंपाक बरें धरूंक जाता, पण
जी बॉडी देवाच्या कामाक उजार जावंक ना ती बॉडी कसली कामाची? जी बॉडी जेजू यूज करूंक पावना, जेजू ती कूड घेवन आपले काम करूंक पावना, आपले कार्य जावंक ना, ती कूड कसल्या कामाची? प्रेज गॉड. आमी बेश्टे येवंक ना, आमकां वेचून काडल्या, आरंभांच्यान आमकां वेचून काडल्या, म्हणून आमी पावल्यात देवाच्या उतरा कडेन, देवाच्या उतराच्या पांया कडेन, जेजूच्या पांया कडेन. देवाचें उतर म्हणजे जेजू. केन्नाय वेचून काडला म्हणून आमी पावली, नाल्यार आमी पावची ना कोणूच. आमी आमच्या हितून येवंक ना, देवान वेचून काडला. आमी शिकलेली आसूं या शिकोंक ना, तरी आसता देवान वेचून काडला. जशें जेजू येवन कोणाक वेचून काडले? 12 जाणांक. आनी शिकलेल्यांक न्हय, शिकोंक ना तांकां. बरें बरें हें तरी करून मातशें बरें केलें जेजून. कित्याक जायते जाण म्हणटले आहले आमी शिकोंक ना, आमचे कडेन जावचें ना हें, आमी बरोवंक नको, आमी वाचूंक नको, आमकां हिंदी येयना, आमकां कोंकणी येयना, आमकां मराठी येयना, आमकां इंग्लीश येयना म्हणटले. आनी ब्लेम गेम खेळपाची आसली. देवू कितलो हुशार पळय. जेजून कोणाक वेचून काडले? जे कोण सारके शिकलेले ना पळय तितून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी सेंट पॉल जो एकदम शिकलेलो आहा, एकदम शिकलेलो आसलो, ताणें कितलो दुमाळो इगोर्ज मातयेक दिले, लोकांक सारके फुडाफूड सामके त्रास दिले, मारले जिवेसर, तरी देवान ताका वेचून काडलेले म्हणून ताका फॉर्मण मारूंक ना, पण ताका असलो उजार केलो देवान. आनी ताचे वरव्यान आयज कितल्यात आमी वाचतात आनी आमचें मन बदलता. ताचे वरव्यान पळयतात मो इतलें बरयलें आमचे पासत आमच्या फायद्या खातीर. A to Z रेव्हलेशन कितें जाय पळय तितलें ताणें बरोवन काडल्या. तो जेलीन वचपाकूय फाटी नासलो आनी लोकांक सांगूकूय फाटी नासलो. तो पॅलेसान वचोन आपली गोंयकी दिवंक पासून फाटी नासलो. तो राजाच्या सभेन वचोन आपली गोंयकी पासून दिवपाक लॉजे नासलो. आमी लॉजता. लॉजप म्हणजे कितें? प्रायड. आमी लॉजता पासून उलोवंक. जेजू फाटी घालता आनी मागीर सगळे करून उलयता नाका ते. जेजूक पयले दिवचे जाग्याचेर नाका तेका, नाका ते पयले दिता आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो आमी आतां बेसांवाची मनीस जाल्यार आमच्या दुसऱ्या भाशेन आसपाक जाय. जे भाशेन आमी पयलीं सोदतालीं देवा आमकां ब्लेस कर, देवा म्हाका हे फायदे जाय, म्हाका तें जाय आनी हें जाय. बरें आहा, देवान प्रॉब्लम ना. ही इज अ फादर. फादर मिन्स ही इज अ सोर्स. हो संवसार आमकां कांय दिवचोच ना. सगळें कितें मेवता पळय तें देवा कडल्यान मेवता. बरें आहा. पण तो कोणाक दितलो? द मॅन हू इज प्रॉस्परस. प्रॉस्परस म्हणजे कितें? वॉट इज प्रॉस्परस? एंजल, वॉट इज प्रॉस्परस? प्रॉस्परस म्हणजे कितें? हिंदीन कितें म्हणटा? प्रॉस्परस म्हणजे कितें? हालेलुया. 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 जेजूक आख्खे इस्रायल भर वेचून काडूं ना, ताणें खाली 12 सिसांक वेचून काडले. 12 सीस आख्खे संवसाराक बेसांव जाले. 12 सीस आख्खे संवसाराक बेसांव जाले. नॉट नेसेसरी लाखांनी येयले आनी तितूंतले एकूय गावना. फायदो कितें? आनी तुजे कडेन 10 आनी 10 मेवले, भरपूर फायदो. आमी खंयच्या कॅटेगरीन आसा? ते 10चे कॅटेगरीन वा लाखाची कॅटेगरीन? सो आमच्या उर्व्यान दुसऱ्याचो जो फायदो जायना. पयलें म्हणल्यार देवाचें उतर आनी ताचो मोग, हें आमकां दिवंक जाता? देवाचो मोग आनी देवाचें उतर दिवंक जाता?
This is the first principle that we should know what to give. तू कितलेय पैसे दिले आनी कितले सगळे दिले म्हणून जायना. फक्त पयले म्हटल्यार ते दाखयता तू कितें दिता पळय, तू मोग कोत्ता येवना. सो देवाचो मोग आनी देवाची उतरां हें दी जाल्यार देव तांकां डायरेक्टली दिवंक जाता. नाल्यार जायते फावटी आमी बोल्सांतले कितें आहा तें दिता आनी ताका सोयी जाता परत म्हाका आनी कोण दितलो काय. ताजे सोयी म्हणजे ह्या भाशेन जाता कितें मनशाचेर पडटा ताजे सोयी देवाचेर पडना. म्हाका देव दितलो म्हणचे ना, पूण कोण मनीस दितलो काय पळयतलो. देव मनशा वरवीं दितलो, पण फुडल्या मनशाक जेन्ना तूं दिताय कितें जाल्यार तो मनशाचेर भीक मागपाक हॅबीट जाता, मनशाचेर डिपेंड रावता. आमी मनशाचेर डिपेंड रावूंक जाय की देवाचेर? देव मनशा वरवीं दितलो नो डावट, पूण तरी आसतना मनशाचेर डिपेंड रावचे जाग्यार आमी देवाचेर डिपेंड रावपाक जाय. इवन आमची मिनिस्ट्री पासून कितेंय करता, मिनिस्ट्री आमचें जिवीत हांव मनशाचेर डिपेंड रावतलो कोण म्हाका पयशे दितले म्हणून, देव म्हाका दितलो म्हणून दिल्या म्हणून हांव अर्घ दिता. प्रेज गॉड. सो आमचे मिनिस्ट्री पासून फेल जाता जेन्ना हांव पयशे काडून मिनिस्ट्री चलोवंक सोदता. आमी आमच्याय जिवितान क्रिस्ताचें जिवीत फेल करून वयता केन्ना? जेन्ना आमी मनीस दितलो म्हणून आशेक उबी रावता. आमची आशा मनशा वरवीं ना. जो इम्परफेक्ट तुका कितें दितलो सो तेजे भिकेक तूं रावतले. आनी देवान पयलें आमकां स्वता ताणें आमकां भिकारी करूंक ना. भुरगीं केल्या भिकाऱ्या मदें, चाकरा मदें आनी भुरग्यां मदें खूब डिफरंट आसा. आमकां चाकोर करूंक ना, भुरगीं केला. भुरगीं म्हणजे कितें? भीक मागोंक न्हू. भुरगीं म्हणजे कितें? आपलो हक्क घेवपाक, म्हणजे आपले रायट्स घेवपाक. दुसऱ्यांच्या आवय बापा कडेन वचून भुरगीं मागिनात, आपल्या आवय बापा कडेन खंय मागता दी. भीक म्हणटा ताका? जेन्ना भुरगीं मागता भीक म्हणटा ना. आमी चाकरा भाशेन मागता तेन्ना भिकारी जाता. चाकरा कोणा कितें मागता? आपली कोरणी मागता. भिकारी भीक मागता. आनी भुरगीं आपलो रायट मागता. आपलो रायट म्हणजे कितें? आमी भुरगीं म्हणून न्हू, अशी कांय जोडूंक ना. पूण हांव भुरगें म्हणून म्हाजी माय पाय म्हणून, म्हाजी आवय बापूय म्हणून ताचे वरवीं म्हाका ताचे कडेन कितें आहा पळय तें तुजें जाता म्हणून तूं मागताय. सो चाकोर कितें करता? तो आपलो दिसवाडो मागता. भिकारी कितें मागता? तुजे वरवीं भीक मागता. सो हितूंतल्यान कोण तूं? चड गरजेचें हें सजमोवपाक. सो आमी जर बेसांवां जायनात दुसऱ्यांक आनी तूं आपल्यात पडलेल्या तुका तूं थंयच उरतलें, तुजी वाड जावची ना. तुजी वाड जावंक जाय जाल्यार दुसऱ्यांक पावूंक जाय. जो कोण दुसऱ्यांक पावता तुजी वाड जरूर जाता. हें क्लियर मॅसेज आमकां देवान दिला. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. खाली हांगा येवन आमी बसल्यार जायना. इवन हांगा बसल्या पासून जाल्यार तुजें जर कितें आयकताय तें जर सारकें भितर सरना, कित्याक आमकां दिसता जें कितें आमी आयकता सगळीं आयकल्यात म्हणून. जेजू सगळ्यांक सांगिना. कोणाक कान आहा पळय तेका सांगता. हांगा बसल्या म्हणून नेसेसरी ना तुजे कडेन कान आहा म्हणून. कित्याक कान आसलेलीं मनशां उगी रावचें ना, वचून बेसांवां जातलीं. जे कितें शिकला ते नियाळ करतले घरा वचून, होमवर्क करतले घरा वचून. आमी हांगाच शिकोवन जाल्यार होमवर्क करतले कितें? आनी होमवर्क करिना जाल्यार तुका एक्सलंट पास जावचेंय ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांगा तुजे कानार वचना जाल्यार आमी देवाच्या राज्यान भितर कशें आमी वाडटलीं? देवान आमकां मिलाकूल दाखयले, आमकां देवान मिरेकल केले आनी हिलिंग केले म्हणून आमी वाडली? देवान आमकां प्रोफेसाय केले म्हणून आमी वाडली? ना. देवाच्या राज्यांतान जेन्ना ऑपरेट करता तेन्नाच आमकां आत्मीक जिवीत वाडटा.
आमी जियेतली कसलेय पिडा येवन कसलेय ऑपोजिशन येवन आमी ताका ना म्हणपाक धांवडोवपाक सक्षम जातलीत आमी फायट करपाक आमचे कडेन ते बळ आसतले ऑर्डर दिवपाक आमचे कडेन कमांड आसतले जो कोण इवन देवाची उतरां आयकता जायत आनी तो कॉमेंट्री करता वॉट इज कॉमेंट्री कॉमेंट्री म्हणजे कितें कमेंटिंग म्हणजे कॉमेंट्री म्हणजे कितें जें तुका कितें दिसता परिस्थिती उलोवंक जो कोण जें कितें दिसता तें उलयता तो कॉमेंट्री करता आमकां कॉमेंट्री न्हय आमकां कमांड करून सांगला आमकां कन्फेस अंगीकार करून सांगला आमकां दिला ते प्रॉमिसा प्रमाणे उलोवंक सांगला पयलें म्हणल्यार तूं उलोवंक शिकोनाय दुसऱ्यांक कितें शिकयतलो आमी उलोवंक दोरे फावटी जे कितें आमच्या नदरेक येता आमी कमेंट पास करतात आमी कमेंट्री म्हणटात म्हाजें अशें जालें म्हाजें तशें जालें म्हाका जोर येता म्हाका खोकली येता म्हाका तकली फुट्टा म्हाका हें जाता म्हाका तें जाता तें वायट आसा तें बरें आसा तें हें आमकां तें करपाक कॉमेंट्री दिवपाक ना आमकां कॉमेंट्री दिवपाक सांगूंक ना कमांड दिवपाक सांगला सो कितें कमांड दितलो ब्रिंग योर फ्युचर रायट इन द प्रेजेंट प्रेज गॉड हालेलुया पहिले तुका कितें गरज चड शिकपाक जाणा जावपाक सजमणी येवपाक की तूं एक कॉमेंटेटर ओ कमांडर तूं जो देवाचे भुरगे कॉमेंटेटर आसूंक फावना जशें स्टेडियमान रावन एक कॉमेंटेटर म्हणून बॉक्स आसता तितूंतल्यान कमेंट्री करता जें कितें ग्रावंडार चलता जें कितें पब्लीक करता जें कितें चलता थंय चलपाचें आहा तें सगळें तें कितें दिसता तें उलयता हेच बॅट्समॅन जर स्टेडियमान रावन उलोवंक लागलो जाल्यार स्कोर जातलें ना सो तूं कॉमेंटेटर ओ तूं बॅटान आनी बॉलान करून दाखोवपी स्कोर काडपी सो कॉमेंट्री करपाक आमकां देवान सांगूंक ना आमकां कमांड करूंक सांगला सो कमांड कसो करतलो हाऊ डू यू डू कमांड Not only that, command does not mean that only निषेध मारप. Command म्हणजे कितें? Come on, we are learning something here. We are understanding something here. If you don't understand this, दोन एक वेळा तूं फेल जातलोय. हे सोजमणी घेवन तूं जर तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळता त्या टायमाचेर हे सोजमणी ना जाल्यार त्या टायमाचेर ऑपॉर्च्युनिटी टायमाचेर तुका सक्सेस मेळचें ना. प्रिपेरेशन प्लस ऑपॉर्च्युनिटी इक्वल्स टू सक्सेस. ऑपॉर्च्युनिटी रावला भायर पण प्रिपेरेशन हांगा जाता. ट्रेनिंग हांगा जाता. Whatever you are facing with the scripture, you convey the scripture, you command it to be out of your body. Not only that command. You are only playing a role, only that, no. You are not only playing for that role. See, God wanted woman because man fell. देवाक जाय असली ओस्तोरी कित्याक मनीस फोंडान पडले. मनशाची कूड देंवसार चलोवंक लागलो. मनशाची ऑथॉरिटी देंवसार कुडीन वचोन तीच ऑथॉरिटी आपले वाटेन करूंक लागलो. आपल्या वाटेन ऑथॉरिटी यूज करूंक लागलो आनी आमी फोंडान पडत गेली. देंवसारान आमकां उपयोग आपल्या उपयोगान घातले. आमकां ताजे उपयोगान घातले. आपल्याक फायदो काडून घेतले आनी इतून आमी फोंडान पडली. ऑथॉरिटी तुजी पण चलोवंक लागलो तो म्हणून ताका एक ओस्तोरी जाय पडली. ताणें ओस्तोरीक पयलेच कमांड केले
पण कितलीच वर्सां ती वस्तू कमांड केली ती पळय ती दिश्टीच पडोंक ना. हॅलो, जी वस्तू ताका जाय आसली पळय त्यो वस्तूक ताणें पयलेच कमांड केल्लें, पयलेच प्रोफेसी केल्ली, पयलेच उलोवन काडलेलें. पण ती कितलीच वर्सां जाली, सेंचुरीज जाली, तरी आसतना हांवें दिसलें आसतलें केन्ना घडचें ना खंय. पण जें कितें तोंडांतल्यान उतरां येता घोडो नासतना रावंक शकना. रायट? दर एक उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर येता ताजी फळां तुका खावचीच पडटा, ताजी फळां येतलीच येतली. So God is saying, command. जेसू म्हणटा आज्ञा दो. Praise God. आज बोडवे तुका दिल्या तेंकाय ऑर्डर दी. So what is command? Command is your borrowing. What you are borrowing? Come on. Command म्हणजे उसने घेवप. कितें उसने घेवप? कितें उसने घेवप? बाबा, you are not writing. If you do not write, you will not remember anything. No. If you don't write, you will get lost. And you will experience all unwanted things. If you do not write, I am telling you, no matter how brilliant you could be, to drift away does not take a second. वर्षाची मेहनत एक सेकंडान गायब जावंक जाता. We have to maintain. Praise God. So now you tell me, what I need to borrow? Baba Angel, what we need to borrow? Come on, tell me the answer. Let me check. Commanding means borrowing. I am giving first answer. What is the real story behind? Power and authority God has already given us, right? That I am asking, borrowing some answer I gave you. Tricky thing. So commanding means borrowing. What I am borrowing? From whom we are borrowing? That you don't need to worry. We are borrowing. To whom you are borrowing, now not borrowing, you should know. Commanding means borrowing. First answer I am giving. What is the end of the story? See, so we are here more to profit the word. If the word is there in us, this will help you to do anything very smooth. And तो ये बरोवन वरनात घरा वचोन ट्रेम्बलिंग जातलें. म्हाका दिसतालें की हांव जाणा म्हणून, पण घरा पावसो देंवसरान चोरून काडलें. थोड्यांक जी बरोवंक जाणा बरें तेंची मजबुरी आहा, पूण थोड्यांक जी बरोवंक जाता बरोवन व्हरपाक जाय. कित्याक केन्ना खंयची परिस्थिती तुज्या लायफान येतली सांगून येवची ना. एवरीथींग वील कम एज अ सडन, नो मॅटर इवन इफ यू आर इन द वर्ड ऑफ गॉड. कितकी वर्सां उतरण आसूं न्ही, पूण सांगून परिस्थिती येवची ना. एवरीथींग वील कम अगेन्स्ट यू. प्रेज गॉड. हांगा इतली बरी पॉयंट येता. हांगाच्यान वयल्यान पळयत वच तुज्या भितरूय त्या वेळार जायते उलयतात तुजे कडेन. तूं जर तूं पळय एक तरी हांगा रावन भायर पावंक शकता, या हांगा रावन हांगा रावंक शकता. हांगा रावता तोच आयकतलो. तुजे कुडीन प्रेझेंट आसल्या म्हणून कांय फरक पडना. तूं जर आत्म्यान तुज्या मायंडान प्रेझेंट आसपाक जाय. तुजे मायंड कोणाक आयकता ह्या टायमार? दोन वस्तू एका टायमार तूं आयकूंक पावचो ना. इट वील डिवायड युअर मायंड. सो हांगा कितें चल्लां बेश्टे हांगा येवन बसले म्हणून फायदो. आतां कित्याक आमी हांगा जर एक दीस जो देवाक दिल्या, हे जो देव जो फायदो दिवंक जाता ते आख्या बाकीचे 100 दीस पासून फायदो मेळचो, इतलो फायदो दिवंक जाता देवा कडेन. पूण तुजें हियरिंग जावपाक जाय, तुजें प्रेझेंस जावपाक जाय. मायंड डिवायड जावंक जाता. तुका अंडरस्टँडींग जायना जाल्या पासून तुजे सगळो दीस पिड्ड्यार जावंक जाता. आमी येयल्या आमचो दीस पिड्ड्यार करून येयल्या आमी, आमचो दीस फळादीक करून येयल्या आमी. आनी हो दीस न्हू, हे दीस पासून फळादीक जावंक जाय बिकॉज ऑफ दीस डे. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. सो देवाचें एकूच काम, म्हाज्या भुरग्यांचो फायदो कसो जाता. पण तो फायदो घेतलो जाल्यार तूं गाठीक मारिनाय. समज बाजारान वयताय आनी बी तूं घेवन येयनाय, शेतान कितें रोयतलें. बाजारान वयताय, पयशे आहा सगळे आहा, पण बी हाडिनाय. सो हांगाच्यान ती बी तरी व्हरा न्हू. मागीर तुमच्या शेतांनी डेली घालूं येता आनी भरपूर पीक काडूं येता. समज तूं हांगा येता पण दिसभर तुजें मायंड हांगा थिंगा डिवायड जाता. सो यू कॅनॉट टेक फुल्ली. खंय ना खंय मायंड डिवायड जालें तो उतर थंयच उरलें शिरकोलें. यू कॅनॉट टेक दीस सीड. टू टेक द सीड यू हॅव टू पे युअर 100% attention. Little distraction, that word what had come, it is not necessary word coming here, word is also coming through your spirit. तू हे ऐकवतला बी तुझे कडेन आयकूंक जाता. दॅट कनेक्टिविटी तुजे कडेन आसा आतां. तुजो पवित्र आत्मा तुजे भितर तुकाच शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना पासून तुजो पवित्र आत्मा तुजे भितरल्यान शिकयना आनी तें तूं शिकोना तेन्ना पासून व्हडलो कांय फायदो जावचो ना वयल्यान आयकूंक. भायल्यान आयकता कित्याक तुजो आत्मो तुका जेन्ना शिकयता तूं तेका गाठीक मारपाक तयार आसपाक जाय. यू हॅव टू रायट इट डावन क्विकली. प्रेज द लॉर्ड. तुजे नवे काळीज कित्याक दिल्या? वाय द न्यू हार्ट इज गिवन? डू यू नो दॅट वी हॅव गिवन द न्यू हार्ट? वाय इट इज गिवन? वाय इट इज गिवन a new heart? Why we need a new heart? Why we need a stony heart of flesh? What is wrong in the stony heart? Why we call it that stony heart? Because a real heart, before we renew our mind, through renewing our mind is changing our heart. Because earlier heart was a heart of stone, heart of worldly desire, worldly thought, worldly what it is. But the new heart, when we renew our mind, the heart is the mind, not this mind. Praise God. So that mind, if the word of God does not go and stay, what is the point? If the seed is not sown on that ground called heart of flesh, so you cannot neglect anything. The moment when आता जेन्ना आमी आयकतात हें तुजे काळजान जर वचना फायदो ना. आमकां जाय झाड नासतना फळां जावची ना. नाल्यार शेतकाराक विचारा, आमकां बेश्टे प्रे केले फळां येतली काय विचारा. शेतान वचपाचें, दीस रात प्रे करपाचें, हालेलुया हालेलुया म्हणून. येतली फळां? ना. हालेलुया म्हणटाय जाल्यार बी घाल न्हू. देवान दिल्या आपली बी, स्वर्गीची बी आमकां दिला. देवाच्या राज्याची बियो आसा आमचे कडेन, दिल्या. ते कित्याक दिल्या काय? सिर्फ संडेक, मंडे ट्युजडेक नाका. हांगाच्यान ती बी व्हरता काय आमी? की हांगा जे बी मेवता बरी बरी बी मेवता. ही बीच पुरो तुका आनी हूंय वचपाची पासून गरज पडची ना. हीच बी पुरो. ही बी जर तुमच्या जिवितान किल्लो लेने झाड जालें न्हू, असली फळां खावंक जातली की तूं केन्नाच चिंतचें ना इतलें बरें म्हाज्या लायफान जावंक जाता. जर म्हाज्या लायफान हे भाशेन जायना, समथींग इज नॉट रायट विथ मी. आय एम स्टील लॅकिंग. Either not taking the seed, I am a prayerful person but not having a seed. बी नासलो पण हांव भरपूर मागण्यान बोललोलो मनीस. मागणे बी नासतना कितें फायदो? प्रेज गॉड. सो नवे काळीज दिला कित्याक? हांव कितें उलयता इम्पॉर्टंट ना, तूं कितें उलयता पळय तें इम्पॉर्टंट. इम्पॉर्टंट तूं कितें उलयता. जर तुका सजमणी मेळोंक ना, ओके, तुका तूं हाय उतरान कितलीं वर्सां आसूं न्ही, पण तूं ही परत परत सेम सजमणी तुजे कडेन उरची ना. ती सजमणी उरोंक जाय जाल्यार परत परत सेम जायते फावटी म्हाका उलोवन तरी म्हाका सजमणी परत तें धरपाक जाय, या आयकोन तरी म्हाका ती सजमणी परत धरपाक जाय. येयल्ली सजमणी ती उरतली? गॅरंटी ना. जे कितें वर्सां आयकल्यात ती सजमणी उरतली? गॅरंटी ना. जर तूं मेहनत करिना जाल्यार. तूं मेहनत म्हणजे तूं अनेकदां उलोवन तें तुका उडास करिना जाल्यार. प्रॉब्लेम देवाक उडास करपाची गरज ना, प्रॉब्लेम तुका उडास करपाची गरज आसा. नाल्यार तुजें मन ते स्टोनी हार्टाचे चित्त हाडटलें आनी ब्लॉक करून उडयतलें.
It does not hang. No matter how clever he can be, but it can go like that. म्हणून आमी शुटूक आसपाक जाय. You have to be very, very shrewd. Not let go the word out of your mouth. तुझ्या तोंडांतल्यान देवाचे उतर सोड, देवाचे बियो सोड आनी खंयचेच बियो तोंडान येवंक जायना. Because what is surrounded you is by your word. आयज जे सोर भोंवतणी तुजे बरोबर आहा तें तुज्या तोंडांतल्यान गेल्या पळय उतरां त्या प्रमाणे तुजो वर्ल्ड जाला, तुजो संसार जाला. आयज जें कितें तुजें सरावंडींग आहा, इट इज बिकॉज युअर वर्ड ऑफ युअर माउथ. तुज्या तोंडांतल्या उतरां प्रमाणे चोर भोंवतणी तुजो संसार आहा. आयज आमी हे जाग्यार आसा ओ खंयच्याय जाग्यार आसा. प्रेज गॉड. तुझे दीस रात तुझे उलोवप कितें जाता तो तुजो संसार घडोवन हाडटा. म्हणून आमी जेन्ना देवाची उतराची बी घातल्या, दुसरी बी जर घालून गेले संवसारी, ते बियेचे फायदो ना. ती बी चोकअप जातली आमची. आमचे हेच जाला, एके वाटेन देवाची उतराची बी घालता, दुसऱ्या वाटेन कोण ना कोण आमकां संवसारी मनशाचे फेलोशीप जाता, ती बी थंय घालीत फायदो जावचे ना. ती बी किल्लोन येवची ना. जे त्या बियेक इतली पदवी आसा की किल्लोन येवन आमकां फायदो दिवपाक, फळादी करपाक, पूण आमकां थंय आसा तशीच उरल्या. देर इज नो चेंज. एंड एवरी फार्मर हॅज टू स्वेट. Then he can have a crop. Without a sweat, can you have a crop? Sweat is a sign what? There is a labor. वावर हा तेका. सो देवाची बी रोयल्या म्हणून जायना, वावर हा तेका. ती जमीन मेंटेन करपाक वावर हा. हार्ट ऑफ फ्लॅश मेंटेन करपाक वावर हा. येतले हे सायडीक अनबिलीफ, येतले हांगा रॉंग फेलोशीप, येतले हांगा नाका ते तुजे कडेन भितर दुबाव घालपाक. पूण करता कितें? सो आमकांच कळना केन्ना केन्ना आमचे न्यू मायंड आसून पासून ओल्ड मायंडान केन्ना शिफ्ट जातलें कळचें ना. आनी आमकां दिसता आमी उतरान आसा म्हणून, आनी उतरां आमी संडेच उतरान आहा आनी मंडे ट्युजडे आनी खंय पावले जाल्यार इतके आखो दीस तुजो इन्वेस्टमेंट, वो तुजो इन्वेस्टमेंट. आनी जो इन्वेस्टमेंट फेल वयता कितें फायदो? आनी तुमचो इन्वेस्टमेंट जर फाल्यां एकाचे 10 फ्लॅट येयले, लोक कितें म्हणटलो? इतले फ्लॅट तुजेच खंय आतां गो, आमी इतले घाम काडटा आनी आमकां मेळना. तुजे बिजनस 1-2 फ्लरिश जाता, मागीर लोक कितें पळयचो ना? फाल्यां BMW ऑडी घेवन भोंवता, लोक पळयचो ना? सो लोक क्वेश्चन जावचे ना, हे कित्याक हो घेवन भोंवता? ओ फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणले तूं केन्नाय सीक जायना, लोक क्वेश्चन करचो ना? ओ तुका दुयेंस येयल्यार पासून तूं तेका आपल्या कंट्रोलान घेताय, लोक पळयचो ना? तुजी परिस्थिती सगळे तुजे आड येयला तरी आसतना तुजे ती परिस्थिती कांयच करूं शकना, पण तूं त्या परिस्थितीक चेपून काडटा, लोक पळोवचो ना? दे विल सी. आनी तूं जर घट जाला ते आनी देवान सांगले ते प्रमाणे करता आनी तशेंच तुजें लायफ घडटा, लोक पळयतलो. आनी तुजे भाशेन जावपाक तूं कितें करता तें करपाक, तूं कितें उलयता तें उलोवपाक तुज्या वांगडा येवपी खूब जाण रावल्या. आज तुज्या वांगडा येयना म्हणजे सजमपाचें आमी खंय ना खंय आमचे भितर तें पळयना, जें कितें पळोवंक देव सांगता. प्रेज गॉड. So, what is called borrowing? Commanding means borrowing. Borrowing may be God's wisdom, God's time, God's death. What else is it? Borrowing your future. Borrowing your destiny's word right now. Borrowing म्हणजे कितें? उश्णे घेवप म्हणजे कितें? तुझे कसले फुडाराचे तुका जाय, तुका कसलो फुडार तूं आवडेता, देवान तुका कसलो फुडार दिला आनी तूं कितें आवडेता, तो फुडार आसा. फुडार म्हणजे फ्युचर. आय डोंट नो, बट यू कॅन बोरो दॅट फ्युचर एट द प्रेझेंट. What kind of future you want? Can you borrow that future at present? If you don't borrow that future at present, you will not be able to see that future what you are looking.
जो फुडार तुका जाय, आतां कितें जाय तो आतां उलय जाल्यार आतां मेळचें ना. आतां कितें जाय, जें कितें फुडार आहा पळय तें तुका आतां उश्ण घेवचें पडटलें. यू हॅव टू बोरो वॉट योर वर्ड ऑफ फ्युचर. यू डिडंट अंडरस्टँड. यू वॉन्ट एक्झाम्पल? एक्झाम्पल. We have to borrow the future now. या ना पूण फ्युचर कित्याक फॉलो करपा जाय? टेल मी वन थिंग. यू हॅव अपार्टमेंट. ओके, फ्लॅट आसा. Did you buy flat or you got it free? I buy Did you made a full payment or did you pay the down payment? down payment. Down payment. When you made a down payment, you shifted in that flat? No. But you made a down payment. That down payment, what it made? That assured of your possession. So you did a down payment, but that possession was not in your hand, but that you assured your future possession in your hand. That means your down payment, okay, giving your future possession. Understand? So what you down payment now, it is not a full payment, down payment. At the down payment given gadi na? So future are kitak now. Because this is your future is depending now. तुजो फुडार आजचेर डिपेंड आसा, आतांचेर डिपेंड आसा. तुजो फुडार कसो जातलो आतां. आतां तूं कितें कमांड करता पळय तें. तो फुडार जातलो. आतां कितें तूं चिंता न्हू, आतां कितें कमांड करताय. वॉट यू कमांडिंग नाव, डिमांडिंग नाव, वॉट यू कन्फेसिंग नाव, So what? what you are speaking, which promises you are speaking. So suppose example. आता इंजिनियरिंग future education आहे. That is future education. I have been confessing that God has provided for future education, everything. So her future, you might be selecting some, say तें हें जातलें आनी तें जातलें. For that you have already find out what could be the cost and what could be the required things. जे फुडार तेका तूं सोदताय तो फुडार आतां तुका सिलेक्शन करताय. तूं फुडाराक फुडार मेळपाक फुडाराक रावना सिलेक्ट करूंक. यस, फुडाराक रावतात आमी. फुडाराक जाय जाल्यार तुका आतां सिलेक्ट करचें पडलें की ना. वॉट यू सिलेक्ट एंड वॉट यू डिसाइड एंड वॉट यू स्पीक नाव, यू आर बोरोईंग युअर फ्युचर एट प्रेझेंट. But why? Okay, hers I can understand. But माझो future, माझे देवान आतांच दिला न्हू म्हाका. तुका आतां दिवंक ना न्हू. देवान दिल्या, बट दॅट हॅज नॉट कम इन युअर प्रेझेंट. नो, इट वील बी इन फ्युचर. सो इफ यू डोंट टेक अ फ्युचर एट प्रेझेंट, हाऊ वील यू गेट इन फ्युचर? ते आमी कोणी करतात. दॅट तुका सांगता. द वे यू डावन पेमेंट फॉर अ फ्युचर पोजेशन. ओके, आतां डावन पेमेंट केला फॉर युअर फ्युचर पोजेशन, बट डावन पेमेंट केला फूल करूंक ना. बट इट कॅन बी इन इन्स्टॉलमेंट. समज आतां तूं डावन पेमेंट करताय, तुवें बिल्डिंगूच जावंक ना, बिल्डिंगूच ना आनी तूं डावन पेमेंट करताय. दॅट तुजें मॅप दाखयलें आनी हें दाखयलें आनी तें दाखय, बिल्डर्स नेम सगळें. आनी कित्याक तूं डावन पेमेंट करताय? कित्याक हें कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जाल्या उपरांत जें तुका डबल अमावंट पे करचें पडटालें तें हाफ अमावंटान काम जाता. बिकॉज यू आर पेईंग इन एडवान्स. So I confess in advance for what I want. So now if you begin to command what future you want, you will get the same. So your word is constructing your future. तुझ्या तोंडातली उतरां तुजो फुडार घडोवन हाडटा. आमी आतां फक्त कितें आहा, प्रेझेंट लायफ पळयतात आनी आमी आतां जें उलयता आमकां दिसता कितें प्रेझेंटान कांय जावं ना म्हणजे जावचेंच ना अशें दिसता. आतां जें उलयलें पळय तें प्रेझेंटान कांय जावंक ना, सो आमी उलोवंक नको. सो आतां कितें उलयता, प्रेझेंट कितें चल्लां पळय तें. आनी आमकां खबर ना, आमी फुडाराक रावल्या पूण प्रेझेंट कितें उलयता, प्रेझेंटाचें उलयता. तूं प्रेझेंट उलयनाय. प्रेझेंट उलयता म्हणजे कितें, तूं बरो करिनाय न्हू. आतां देंवसारचे नदरेन कितें करता म्हणटा, तूं फेथ उलयता, तुका दिसता तें ना, फोटी उलयता मरे तूं, जायना. देंवसार म्हणटा ना तुजो फेथ म्हणजे फोटींग.
इन द आयज ऑफ सेटन वॉट इज दॅट वेन यू स्पीक फेथ? आखो संवसार म्हणटलो तुका कितें उलयता तूं? अब्राम जेन्ना उलयता आय एम द फादर ऑफ मेनी नेशन, कशें जातलें? Let you do down payment. Because we know that it will be future, it will be mine. Not you will be no. Your future is depending what you say now. Yeah, no, in flat, I'm saying, I will give the down payment. Yeah, that flat which you gave the down payment, that flat will come to you. It is not yet come. You just down payment केला तुवें नाका. पण तो फ्लॅट, ती प्रॉपर्टी तुजी जावंक ना. Even though that property you have taken a possession, but that is in the future when it is complete. Yes or no? जे ते फ्लॅट कंप्लीट जातकूच तुका तुज्या अंडर मेळटले. बट दॅट फ्युचर इफ यू डू नॉट डू डावन पेमेंट, फाल्यां मारक पडटले ते तुका. यू नॉट एबल टू, कित्याक डावन पेमेंट घेवन 4 इन्स्टॉलमेंटार एक टायम दिवंक जातले. थोड्यांक घडटा, थोड्यांक घडना. सो तुजो फुडार, द फ्युचर पोजेशन, नाव यू आर ओनिंग इट. सो देवान दिल्या भासावणी ती तुका, यू हॅव टू ओन दॅट. वॉट गॉड हॅज गिवन यू हॅव टू ओन दॅट. तूं ताजो भाटकार कसो जावपाक जाय, ते प्रॉमिसाचो तूं भाटकार आसपाक जाय. देवान प्रॉमिस दिल्या. प्रॉमिस म्हणजे फुडार न्हू. वॉट प्रॉमिस गॉड हॅज प्रॉमिस इज फ्युचर. दॅट फ्युचर आय नीड टू बॉरो इट एज नाव. ओन दॅट नाव. इवन दो यू मे नॉट सी, तुका ते दिसती पडना जायत, पण तुका आतां असो पळोवपाक जाय की म्हाजो फुडार आतांच मेळलो कसो. दॅट मिन्स यू आर borrowing what is of future. फुडें जे आहा पळय आतां घेवन येवप आनी आतां उलोवप, दॅट्स कॉल्ड कमांडिंग. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. सो आमी जर हें नको, कितें देवाचें उतर क्लियर सांगता. तूं जर प्रोफेसाय करिनाय, तूं जर कमांड करिनाय, देवान पळय ओके आदाम आनी एवेन देवाचो प्लॅन उडयलो. आतां देवाचो प्लॅन कॅन्सील जालो आनी देवासाराचो प्लॅन एक्टीव जालो, ऑन जालो. आतां देवाक जाय ती वस्तुरी पडली. कित्याक वस्तुरी? कित्याक ती वस्तुरी जाय जी वस्तुरी दादल्याचो संबंध आसूंक जायना आनी ताजो रगत त्या भुरग्या भितर वचूंक जाय. अशी वस्तुरीची ताका गरज पडली. कित्याक आपुणूच ह्या संवसारान येवंक पडले, येवचे पडले, गरज पडले. नाजाल्यार मनीस मरतलो आनी कोणाचे जाग येतलो? देवाचे जाग येतलो. देव म्हणजे कोण? देव म्हणजे कोण? देव म्हणजे कोण? हू इज गॉड? गॉड इज लव. ताजे दाग पडटलो आहलो, मोगाचे दाग पडटलो आहलो न्हू. तुझ्या भुरग्यांक तूं मारतले जाल्यार तुका तुजे दाग पडचो ना? तुझ्या भुरग्यांक कितले वायट भुरगे आसले तूं मारतले? फाल्यां लोक म्हणचो ना कसले आवय आनी कसलो बापूय रे, आपल्या भुरग्यांक मारून उडयले. ताका कोणाक दिवंक सांगूंक नाका, पूण ताका ताजे दाग येयलो की ना? तो दाग येवंक जावंक फावना म्हणून ताका एक वस्तूची गरज पडली. कित्याक ताका ह्या संवसारान येवचे पडले मनशाचे रूप घेवन. इनकार्नेशन म्हणटा ताका. इनकार्नेशन. इनकार्नेशन. आनी देवसारांनी ह्या संवसाराक शिकयला देव इनकार्नेशन घेयत आसतलो आनी घेयत येयला म्हणून. इज इट रायट? इज इट रायट? आज कितें जाला सगळ्यांक? त्रास जाला समजपाक? इज इट रायट? जे तुमकां शिकता तुमी शिकता पळय जायते लोक आशेता. तुमी आमी सो मच ब्लेस्ड दॅट होली स्पिरीट इज टिचींग विदीन अस and for us what is important in our life.
एड्युकेशन ना तो क्रिस्तांव कांय कामाचो ना, तो बिलिवर कांय कामाचो ना. तेका हिलींग मेळोन, पेकोवणी मेळोन आनी कितेंय मेळोन ताका जर एड्युकेशन मेळना, स्वर्गीय राज्याचें एड्युकेशन तेका ना, तो देंवसाराच्या राज्यानूच ऑपरेट जातलो. ताजें लायफ कशें बदलतलें, कशें चेंज जातलें, कशें देवाच्या आवड्यापण मेळो देवाक जाय थंय. कित्याक देवाक जाय थंय लायफ जावंक ना म्हणून देवाक संवसारान येवपाचें पडलें आनी येयलो पासून. जो देव आत्मो तो आत्मो मनीस जावंक पावलो आनी मनीस जातलो जाल्यार जो मनीस जल्माक येता तेजेच भाशेन ताका जल्माक येवचें पडलें. नॉट रेडीमेड बॉडी मॅन्युफॅक्चर्ड इन द वूम ऑफ अ मदर. आवयच्या पोटांतल्यान ती कूड मॅन्युफॅक्चर जाता ते देवान आदी फुडेंच आवयचें पोट एक मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी केला. सो एक आवयच्या कुसव्यान जेन्ना तो बॉडी मॅन्युफॅक्चर जाता ती बॉडी घेवन आमच्या भाशेन तो ह्या संवसाराक येवपाक जायला, तिका वस्तुरी जाय पडली. सगळी वस्तुरी न्ही, एक वस्तुरी. प्रेज द लॉर्ड. आता ही वस्तुरी गरबे जावंक जाय आनी देवाच्या पुताक जल्माक हाडूंक जाय. तो प्रेझेंट ऑफ फ्युचर आसलो. जे दिसा उतर घेवन येयलो आज बडवो त्या दिसा तिका भुरगे जाले ते ओ दॅट ते भुरगें फुडाराक जातलें, फुडाराक. बट द वर्ड केम फर्स्ट ओ द चायल्ड केम फर्स्ट. हां, आतां कितें पयलें येयला? आमचे मॅनिफेस्टोचें आमचो फ्युचर पयलें येयला, आमकां उतर पयलें येयला? हां, आयज समजता की ना एक कन्फ्युजन? आमकां उतर पयलें दिला की फ्युचर पयलें येयला? वर्ड न्हू, उतर. सो सायबीण मायकूय उतर पयलें येयलें, पण ताजो फ्युचर कितें? टू गिव अ बर्थ टू द चायल्ड ऑफ गॉड. देवाच्या पुताक जल्माक हाडपाक ताका जी वस्तू जाय आसली ती येयली ह्या संवसारान. आतां जेजूक जल्माक हाडपाचो टायम जाय जाल्यार थंय पासून देवान पयलें उतर धाडलें आनी फुडाराक तो जल्माक येयलो. पण उतर धाडूंक नासलें जल्माक येतलो आसलो ना. आमचेय फुडार जायते फुडार जल्माक येवपाक पडल्या, जल्माक येवंक जाय. They are waiting to take a birth, our future birth. But I don't have the word now. If I don't take that word now, what God has given me, what future I will have? Are you understanding? आमकां फुडार जाय, पण फुडार सायबीण माझा फुडार कितें? टू गिव अ बर्थ टू अ चायल्ड ऑफ गॉड. देवाच्या पुताक जल्माक हाडपाक फुडार. पण पयलो भुरगो येयलो, पयलें उतर येयलें. उतर येयलें म्हणून देवाचो पूत जल्माक येयलो. येसो न्हू? ते वस्तुरीक जशें उतर येयलें आनी मागीर पूत जल्माक येयलो. आमचो फ्युचर जल्माक येवंक जाय जाल्यार कसो येता? पयलें कमांडिंग द वर्ड, सेयिंग द वर्ड, कन्फेसिंग द वर्ड. देवान कन्फेसिंग म्हणजे कितें? देवान दिला ती उतरां. आतां सायबीण मायन देवान दिल्या ती उतरां आज मुडव्यान दिले की संवसारान सांगला तें. सो देवान आपली उतरां दिला की देव म्हणटा देवसार कितें सांगता तें आयक. सो देवान आपली उतरां दिल्या कित्याक आमचो फुडाराक जायती जल्माक येवपाक जाय, जायते बर्थ जावपाक जाय. आमचो फुडाराचो बर्थ जावपाक, फुडाराचें जल्म जावपाक आतां वर्ड सो करूंक जाय, आतां वर्ड रिसीव करूंक जाय, आतां वर्ड कमांड करूंक जाय. Praise the Lord. When you say a word, you are what? Conceiving. You are just conceiving. What is conceiving? कितें म्हणटा? How the one conceived? भुरगें जावंक ना, फक्त कन्सीव जाला म्हणटा.
भुरगे फॉर्म जावंक ना अजुनी. फॉर्म जावपाक 3 म्हयने लागता भुरगे फॉर्म जावपाक, पण अजुनी कन्सीव जाला. जेन्ना तूं म्हणटाय तूं कितें करता, कन्सीव जाता. फुडार दिसती पडना, पूण तुजी प्रॉमिस म्हणजे तुज्या तोंडांतल्यान जे देवान दिल्या फुडाराचे प्रॉमिस ते तुज्या तोंडांतल्यान जेन्ना भायर येता, यू आर गेटिंग कन्सीव्ड. आतां मिसकॅरेज जालें जाल्यार कोणाचें प्रॉब्लम? देव रेडी आहा. तूं कितें कन्सीव जाल्या पळय तें फुडाराक जल्माक येवपाक ते रेडी आसा. पण तें तूं 9 म्हयने तुवें त्या भुरग्याक घेवन सांबाळपाक जाय. येस ऑर नो? Just because you conceived, that does not mean you will get a deliverance. No, to get that what you conceived as in the form of deliverance, तुका तेका सांबाळचें पडटलें त्या प्रोसेसान. So you are taking that word which is going to take birth in future now. Yes or no? त्या फुडाराक जे कितें जल्माक येवपाचें आहा पळय तें उतर तूं आतां घेवंक सांगला. That means you are borrowing your future at present. If you don't borrow your future, आता पळय जेसूक जल्माक हाडपाक देवान पयलें उतर धाडलें. सो उतर येयना फुडें सायबिणमाचें काम कितें आसलें? बिलीव करपाचें. येस, बिलिवींग. ओके, आय बिलीव आनी कन्सीव जालें आनी जाय थंय धांवलें, कितेंय केलें, जाय थंय कितेंय खाल्लें. कितें जाता? कॅन शी गेट अ बर्थ ऑफ दॅट चायल्ड, ऑफ दॅट वर्ड? वॉट शी गॉट? तेका जें उतर मेवलां तें उतर जल्माक येतलें? देवान उतर दिला पण जल्माक येवंक ना. दोन एक उतराचें देवान आमकां दिला, ती जल्माक येवपाक जाय. आणि जल्माक येतलो तेका आमी फुडार म्हणटात, तेका फ्युचर म्हणटा. ते फुडें, आतां न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सो हे जर आमी सारकें काळजान आमी धरिना की हांव जे आयज कितें उलयता, हांव कन्सीव जाला तेका अबॉर्शन करता, ओ तेका कन्सीव जाला तेका हांव दवरता. कन्सीव जालें म्हणून जायना. दॅट कन्सीव्ड, तूं आतां कन्सीव जालाय पण तें तूं दवरताय, ओ तूं खंय ना खंय तेका मिसकॅरेज करपाक एक्टिविटीज करताय. एवरी वर्ड will give birth, not now but future. There is a process. Aha, will take up. जेन्ना भुरग्यांक जल्माक हाडूंक जाय 9 म्हयने टायमींग आहा, आमी खबर आहा. ओ 9 म्हयनो पयलीं येयना, पयलो 1 दिसान सुरवात जाता. डे 1 कन्सीव जाता आनी थंयच्यान 9 म्हयने जाता. 9 मंथ म्हणजे 9 म्हयन्याचो फुडार तो. थोडे आमचे 1 म्हयन्याचो फुडार आसूंक शकता, गोडेक 2 म्हयन्याचो फुडार आसूंक शकता, गोडे 5 म्हयन्याचो, गोडेक 2 वर्साचो, गोडेक 5 वर्साचो. अकॉर्डिंग टू द वर्ड, अकॉर्डिंग टू द वर्ड हाव यू गेट कन्सीव. दोन एक उतरां जल्माक येवपाक तयार आसा. But for that you need to get conceived and also तो प्रोसेस सांबाळचो पडलो till you don't get delivered. For example, तू sick आसा, for example तुका कॅन्सर आसा, सडनली आयज प्रे केले आयजूच कॅन्सल जातलें? आयज कन्सीव जाला, आयज तुका मेवला डिलिव्हरी, बट इट इज अ प्रोसेस. You took a birth of life over the cancer, over the tumor, over the whatever problems you are going. If I don't have the word of future now, कशें फुडार येतलें? What is your future? सगळ्यांक कितें दिसता, देवान म्हाका फुडार दिला, दिला. कसलो? In the form of promise. Your future is the promise of God. Say, my future is a promise of God. माझो फुडार
देवाची बासावणी. देवाची बासावणी माझो फुडार. देवाची बासावणी माझो फुडार. सो म्हाका फुडार दिला. येस, देवान म्हाका फुडार दिला. पण खंय हा फुडार? प्रॉमिस ऑफ गॉड. बट दिस इज नॉट माय फ्युचर. दिस इज नॉट व्हॉट आय वॉन्ट. आय वॉन्ट अ बर्थ. म्हाका जल्माक गेल्लो जाय. माझे फ्युचर जल्माक घडपाक जाय. This is what I am not looking this. I want child, physical husband, physical wife, physical money, physical child. That is a birth of what you got now called the word of God. Praise the Lord. देवान आपली उतरा दिला. देवान आपली उतरा दिला. कितें ते? कितें ते? देव आता सांगला कितें? देवाची बासावणी माझो फुडार. सो देवान तुका बासावणी दिला. कितें ते? कम ऑन, थिंक इन दिस वे, स्पीक इन दिस वे. देवान दिला म्हाका बासावणी. हे बासावणी माझे फुडार. हांव गोरबेज जातलो ह्या बासावणीन आनी तेन्नाच म्हाजें डिलिव्हरन्स जातलें. म्हाजी फुडारान म्हाका जें जल्माक येतलें तो म्हाजो फुडार. सो देवान दिल्या बासावणी तो तुजो फुडार. सो म्हाजो फुडार कसो जावंक शकता? हांव जाणा. डू आय नो वॉट इज माय फ्युचर इज? येस. इज इट नॉट इंटरेस्टिंग? Do you know your future? Yeah! Wow! Can you know your future? Yes! तुझा फुडार तुका आता ओळखूंक जाता? Yes! Yeah. Whatever. So God has given the future to you at present? God has given you your future? Yes! So do you know what your future could be? आता टेन्शन आमकां म्हाका जातलें की ना, म्हाजो देव आयकता की ना. Hallelujah. What a revelation, huh? Praise God. So म्हाका फुडाराची ओळख आसा आताच. Is it not a good news? Why it is good news? Because this good news is telling me my future right present. माझो फुडार आताच म्हाका गोमोन येता. I can know my future. आता सायबीण मायक उतर मेवले. सायबीण मायक खबर आसली कोणाची? आवय जातली ती. कोणाच्या भुरग्यांक जल्माक हाडटा ते खबर आसली? येस. तो भुरगो कितें करतलो खबर आसली? येस. Hallelujah. How she came to know? Through the word of? Through the word of? That word of God was her future. Hallelujah. So तुका आनी एका तेकाचेर डिपेंड रावंक जाय? Oh, you know your future. Oh, you supposed to know your future. तुजो फुडार तुका आतां गमपाक जाय. नाजाल्यार तुका खबर ना what is your फुडार. आमी ब्लायंड गोंया म्हाजो फुडार कसलो जातलो खबर ना. सायबा मगल खंयचे दुयें कितें जातलें आमी हुस्के ना. फुडाराचो हुस्के आतां आसा. Today we are struggling because I don't know what could be my future. I wish my future would be blessed. You are already having. God has given your future right now. Isn't it revelation? So या फुडें आमकां हुस्को आसतलो ना. Why? You already know your future right now. What is your job? Receive that word, conceive that word, get pregnant with that word. Delivery is coming. On its way now. Praise God. The day you command, the day you confess, that day you get conceived. Praise the Lord. Baba, angel, you okay?
Can you know your future? Yes, sir. How? Like, How do you know your future? it's written in the word, right? What? What we want our future to be, we confess that, we claim our future. Follow it. So, how we know? You're right, but how do we know? God has given your future. God has given your future. Yes. Praise God. So, God's word is God's law. God's law is God's seed. God's word is God's law. Law means promise. Promise means law. Law means unchangeable. मनशाचे लॉ न्हू ते की हांव कितें दितलो सुकयल्यार आनी चेंज करतलो म्हणून ना. God's word is God's law, and God's law is God's seed. God's law is God's Seed. seed. Yeah, and God's seed is God's future. Thank you, Jesus. God's word is what? Future. God's word itself is God's future So now, or your future. so when I confess God's word, which says about my future, I bring my future to the present. You're not bringing your future to the present, but you are just conceiving now that which is you're going to experience in future. But now I am just what? Sowing the seed, which is my future. So harvest can be any. Harvest is your future. God's seed is God's word is God's love, and God's law is God's seed, and God's seed is God's promise, which is your future. Praise God. So, आमकां जेन्ना खबर आहा कसलो म्हाजो फुडार सायबा म्हणूंक जाता. सायबा म्हाजो कसलो फुडार रे, कसलो घोव मेवलो आनी कसली बायल मेवली, म्हाजे बँक बॅलन्स कांय ना. what our future is. So when I am confessing, so that future na जावपाचें आतां जाता, it's not that way you are saying, right? It will happen in the future only. You are not there. I'm taking one example. Mother Mary got future or Mother Mary got word? Word. Word. That word was her future? Yeah, Yeah, but she got a future? Right in the beginning? yes. So right in the beginning what she got? Word. Was it future? Yes. When she got a word, what she had to do? Take the word. Believe it. Yes. Accept it. Take it. जाऊ नी माझे सवय तुझ्या उतराप्रमाणे. Conceived. Her future, everyone has to conceive first. The future has to be conceived. Without conceived, you cannot get your future. You cannot see a birth of your future. If you want to see a birth of your future, then you have to conceive. So, Mother Mary gave a birth to the word of God or to the word of Satan? Word of God. So God, देवान आमचो फुडार आमकां दिला काय? दिला. आता देवान दिवंक नासलें आमचो फुडार जाल्यार आमचो फुडार सगळो देव सारकें सांगता पळय तोच. संवसार कितें म्हणटा पळय तोच. आता संवसार जायते सांगता तुका हें जाला, तुका तें जाला, तूं हें आनी तूं तशें, तूं हें आनी हें, तुजें माय पाय, तुजें भुरगें, तुजें सगळें कितेंय सांगता. रायट? इज गॉड सेइंग दॅट यू आर हू गॉड सेज. यू आर दॅट हू गॉड सेज वॉट अबाउट यू. तूं देव कितें सांगता पळय तें. लोक कितें सांगता ते तूं न्हय. लोक कितें सांगता ते आमी घेतल्या, कन्सीव केला आनी तो आमचो फुडार घेवन आमी रडत आहा. नाका ते जल्माक हाडला, कुसकेपण जल्मेन हाडला, जेलसी आनी हे सगळें नाका ते आमचे जल्माक हाडला आनी आमी तितून आमी सारकी जाम पडटात, अनहेल्दी जाता.
सगळे वाटेन आमच्या प्रॉब्लेमूच प्रॉब्लेम फेस करीत रावता सपन आय डोंट नो एक गेलो दुसरो गेलो हो मेलो तो कितें न्ही कितें घरान गडबड चालूच आसता. Why that Godbod has not come by accident? That Godbod was your future once, and that future came to you now because you got conceived with this kind of future. Right? So be careful. Don't neglect. If you want to get conceived with the word of God, with the Son of God, आणि ह्या सायडीक तांकां सांगला तूं तेंगेर वचना ना थंय वचना चलता आय बिलीव नो जर ते वचना इलिझाबेथा कडेन शी बिलीव नो शी गोईंग देर Then she believed. showing she believed. That means she got conceived. Praise God. That's why she greeted Elizabeth and greet Keleka, mother of what? The child of God. Even she knows. Praise God. The Holy Spirit in her was showing that she is also conceived. 3 महीने pregnant घेऊन परते गेले because she stayed 3 months. Because she became blessing to the Elizabeth. What she became blessing? She got pregnant. If she was not getting blessing to the blessings Aina Elizabeth, that how can she get pregnant? Because God commanded, God gave her word, and her word was his word was a command to go there for your eyewitness, for your service to the lady. So that nothing stops the pregnancy, the God's child which is within you. Yes or no? Come on, be practical. इतले दीस आमकां खबर ना आमचो फुडार कितें चल्ला कितें ना आयज मात्ता मज्जा पूण खबर ना आयज कितें कन्सीव केला ते आनी जेन्ना नेगेटीव कितें कन्सीव करता पळय आमकां दिसता कितें आमी नकळो तें कन्सीव जाला की ना. Today our future is what we had conceived. So your present is not your future, but present your future is given. तुझो फुडार तुका आतां दिला पण आतां तुजो फुडार ना. आतां फुडार जो हा फाटल्यान कितें दिल्ले पळय ते घेतलेले पळय ते कन्सीव जाल्ले पळय ते आतां फुडार दिला. But you can change your future. Yes, you want the future of the Satan or you want the future of the God? Whose future you want? कोणाचे पुताक जल्माक हाडटा देवसराच्या या देवाच्या? Which seed you will be? The seed of the Satan or the seed of that woman? Praise the Lord. हे आमकां सजमना आमी धांवता कितें जोडटा पयशे कितें जोडटा भाट बेसा कितें जोडटा खावतलो आनी पितलो कितें तेच जोडूंक पावल्या पण तुजो फुडार हांगा आतां देवान हे भाशेन फुडार घडय म्हणटात फुडार दिला तरी आसतना फुडार दिवंक ना कसो आमी वागतात. We think God has not blessed me. He says, when he says I blessed, that means your future is already been blessed. Your future is what? The promise of God. जर सायबीण मागीर उतर मेळो ना आनी इतलीं वर्सां उतर मेळोंक नासलें she got pregnant? No. Why she did not get pregnant? She didn't get the word. तुका उतर मेळला? Are you grateful that God gave word to you? First of all, grateful की तुका फुडार घडोवपाचें उतर दिला म्हणून. थोडे भोंवतात कांय ना थोडे भोंवतात देवान तांकां फ्युचर दिवंक ना सगळ्यांक दिला आनी तांचो फ्युचर कितें पयशे आसल्यार फ्युचर पयशे ना जाल्यार कांय ना. सो वॉट आय वॉन्ट इन द फ्युचर मनी. माय फ्युचर इज वॉट बँक बॅलन्स. माय फ्युचर इज वॉट ऑल दॅट वर्ल्डली ट्रेजर. God has not given those future. God has given His word as the future.
सो माझे माइंड खंय शिफ्ट जाता, माझे मन कितें उलयता, कितें चिंता हांव. आमकां फुडार दिवंक ना कशें आमी लाप्यांक बोंवता. We are just doing whatever it comes our way, we are doing. अरे Mother Mary did not do. तेका घोड्याक नाका आसलें इतलें पयस कोण वयतलो. तेका दिसता आसलें हांव आंकवार हांव आजुनी म्हाका आतां काजार जावंक जाय, म्हाका आनी कोण खंय वच म्हणटा कितें सांगू हांव. ह्या भाशेन जर आमी देवाच्या उतराक केअरलेस केलें, तुजो फुडार कितें? Will you give a birth to the child of God? Will you give a birth to your great future? Will you give a birth of what God has prophesied? Somebody will give you a prophecy and give you a future, or God has given you a future right now. So don't get distracted. Don't look for the other's prophecy. Don't look for the other's healing. All future you can have it. You may get it from other, but that can be a deceiving to you. ते पहिले पहिले बरें दिसता, पण मागीर तेच कंटिन्यू केलो, your future will be very bad. No matter how much you are in the world, because your mind is set in on something else. Not God dependency, but man's dependency. Praise the Lord. So मनशान दिवंक ना ही उतरां, देवान दिला उतरां. आज बोडव्यान आपली उतरां दिवंक ना. आज बोडवो म्हटले देवान धाडला ताजे उतर घेवन तुका दिवपाक. Yes or no? He was a delivery boy. So मनीस डिलिव्हरी बॉय जाऊ येता, पण ताजे उतर न्हय. तू से I prophesy. You can prophesy. That delivery is given. We are the delivery boy, and we need to just deliver what the Spirit of God is teaching from the Bible. Praise the Lord. Hallelujah. So don't get surprised. Your future. कशें जालें काय? कितें जालें काय? कितें जातलें काय? You are sick now. Is a future of what you conceived past. Will you be, your future can be the same now forever? No. God has given His word to get conceived with His word a divine and holy future. Praise the Lord. देवाक आणि तुका मानता तसले फुडार देवान आदी फुडें तुका दिला, so that you change your future from now. That's why तू खंयचोरी जाग्यार कितेंय फोंडांत पडला जायत, खंयचोरी कितेंय सापडल्या जायत, पण तुका जेन्ना हें देवाचें उतर गावता, हें उतर तुजें फुडार. हे उतर देवाचे उतर तुझे फुडार. सो तुका खबर हा माझो फुडार कितें? देवासारचे उतर तुझे फुडार. आज दुयेंस, आज जें कितें आमकां जावपाचें कारण म्हटल्यार हो म्हाजो फुडार. जेन्ना हांव पास्ट कन्सीव जाल्लो, पास्ट हांव तेका गुणगुणटालो, कंप्लेन करतालो, जेलसी करतालो, दुसरे राग करतालो, कंडेम करतालो, जज करतालो, तुका त्रास करतालो, आपल्याक फोगीव करूंक जावना, दुसऱ्याक फोगीव करूंक जायना, नाका तें हांव बडबडटालो. तो फुडार आयज. It could be more worse if you don't change the word. Can you continue with the same future? No need. You can cancel the future of what you consider past. तुझो फुडार अनहेल्दी हाता आयज हो तुझो फुडार एक्चुअली हो अनहेल्दी हा, तेका हेल्दी करूंक जाता, पण आतां जावचो ना इन फुडार. आता तुझो सिम्पटम मातशें तुका दिसता बरें, पण that does not mean that is your. No, you should be focused on more future. Your investment cannot grow in one day. Your investment only grow in future. Yes or no? God invested His word, and that word is your future, but you will not see them here now, but you will see them in future. आज जे कितें आमकां दिसता तें सगळें रियलिटी तें रियलिटी येस. आनी जे कितें रियलिटी आहा पळय तें आयज दिसूंक कित्याक पावलें? कित्याक जे टायमार आमी उलयताले ते आयज रियलिटीन बदलले.
तू जे कमांड करतालो, तू जे उलयतालो, तू जे भिरांत उलयतालो, ती तू नाका ते उलयतालो, ते आयज आमकां ते बर्थ जाले आनी आयज ते रियलिटीन बदलले. हे रियलिटी आसा, जे कितें जाता ते सिकनेस म्हणजे सिकनेस आहा, हे रियलिटी आहा. बट दीस इज स्टील फॅक्ट्स. दीस कॅन बी चेंजेबल. थँक गॉड हे खाली हकीकत म्हणून. आनी हेका बदलपाक हो फुडार आहा तेका स्टॉप करून नवो फुडार हाडपाक आमकां देवान आमकां ताजो फुडार दिला. सो देवान जो फुडार दिला आमच्या फायद्याचो, हो खाली देवाच्याच फायद्याचो. आतां आमकां फुडाराची भिरांत आसा, फुडार कसलो आसतलो आतां आमकां ताजे हुस्के आसा. सो देर इज नो वरी, नो वरी, वरी फ्री. Definitely no. If you are given a future, देवांचे कितें दिल्या उतर तें तुजो फुडार. आतां तो हो फुडार तूं आयज उलयता आनी फाल्यां वयता आनी तेका आयज उलयता म्हणजे कन्सीव जालें आनी फाल्यां वचोन तेका एबॉर्ट करताय, फाल्यां तेका तूं वचोन तेका मिसकॅरेज करताय. कोण जबाबदाराचो? ह्या भाशेन आमी जो कोण बिलिवर आहा पळय, ह्या भाशेन दर एक दिसा तो आपलो फ्युचर गार्बेजान उडयता, गटरान उडयता आनी नाका तो फ्युचर घडोवन हाडटा. जावंक ना केन्ना जातलें खबर ना. आमकां शॉर्टकट जाय. ब्रदर तूं प्रे कर आनी म्हाका बरें जाय. आतां बरें येवन फायदो ना. हे बरेपण कितें दीस उरतलें. दे बरेपण तुजो फुडार कंटिन्यू उरतलो जाल्यार तुका देवान दिल्या आपली उतरां फुडाराची. फुडाराची उतरां तुका आतांच गावला. सो दाखोवन दिता की देव आमचो मोग करता, देवाचो स्वभाव मोग म्हणून दाखोवन दिता. आनी हीज क्रिएशनाचे प्रिंसिपल्स आतां गमन येता. देव सरान आमचो पुसपुचीत फुडार करून उडयला. ताणें आमकां कंप्लिटली आमचे मायंड डायवर्ट केला आनी पयशे फाटल्यान धांवून येता, कामा धंद्या फाटल्यान धांवून येता आनी ह्या देवाच्या विरोध काम करूंक लायता. To have money, to earn money is not bad. It's not bad. But if you love it, then it's bad. So God is saying, sow, future reap. आता उसके कोती सो करता है, फ्युचर कितें मेळटलें? उसके कोतीन कन्वर्ट जातले आनी दुयेंस, पिडा, त्रास, ऑल डेमोनीक मॅनिफेस्टेशन कॅन बी सीन. आनी नाका ते परिस्थिती सडनली आयज एक परिस्थिती जाता, दुसऱ्या फाल्यां जाता, तिसरी फाल्यां जाता, सकाळीं हॅपी जाल्यार दनपारां सॅड जाता. असली आमची परिस्थिती जाल्या. ही रियलिटी आमी फेस करता आनी म्हणटा हे म्हाका त्रास जाता. हे रियलिटी येवपाक तूं कारण आहाय. आतां हे रियलिटी आहा म्हणून म्हाजो फुडार हेच भाशेन हांव धरूं? Should I continue and mess up my life? आणि फुडार म्हणजे कितें? मरण. फर्स्ट तूं इबाड करतले आपल्या लायफाचे, जिविताचे आनी देवाचे आत्म्या तुका भितर आहा पळय तेका पासून तूं लूज करतले. That's why you may lose your own family, you may lose your own loved ones, you may lose many things. Why? Because you had sown hatred seed. You had sown jealousy seed, envy seed. You had sown the seed जे बियो तुवें रोयलात ते तूं आयज तूं सगळें लूज जाय ते लूज केला जायत. फॅमिली मिसकॅरेजीस जाल्यात. आयज एक फॅमिली युनायटेड ना, सगळीं मिसकॅरेज जाल्या, सगळें एबॉर्शन जाल्लें आहा. इन रिलेशन एबॉर्शन्स आर टेकन प्लेस. ए फॅमिलीन कोणाचें देखमना चलना, सगळे हांव शाणो आनी तूं शाणो म्हणून चलता. तूं म्हाजें आयकून जाल्यार आय डोंट केअर यू. प्रेज द लॉर्ड. कितले रिलेशन आयज तांचे भितर सगळे मिसकॅरेज जाल्ले आहा आनी पयस पावल्यात. भायलो पावता पूण तुजो फॅमिली तुका पावना आयज.
God is still showing mercy through somebody, but your own family you are aborted with. Who was supposed to be your strength? कशें घडूंक पावलें? You were the responsible. You got conceived. You continued in that hatred. You continued in that worry, fear. So Satan gave his future. And this is not, it is a small future. जे लांब जिवीत देवान भासावण दिल्या पळय लांब जिविताची, हे लांब जिवीत पासून तुज्या हातींतल्यान भायर सरले. आनी हांवें म्हणटलें देवान इतलेच दीस तुका दिल्ले दिसता. आनी देवान दिल्ले देवान व्हेले. God says, I give you the full life in wholeness till you don't satisfy. जेन्ना पासून तूं दादोशी जायना तेन्ना पासून तुका हांगा संवसार दवरचो ना. जेन्ना तूं धादोशी जातलो तेन्ना आमी आमचेच फ्युचर आतांच मारून उडयला. मरपाची उतरां आतांच उलयता, फेलियराची उतरां आतांच उलयता. आतां फेलियराची उतरां जाल्यार फ्युचराक फेलियर येवचें ना. So what word you are borrowing now is going to decide your future. जे कितें तूं उसणें घेतलाय, फुडाराचें जें उसणें घेतलाय, देवान जें दिलां पळय तें तूं आतां घेताय. But it looks like you are taking a credit. Because this cannot be seen. In fact, it looks like nothing is going to take place. Praise God. अशें दिसना की देवाचें उतर हें रियलिटी जातली काय. Word of God saying there is nothing, there is no other truth beside my word. My word is truth. And truth means what? सत म्हणजे कितें? माझे उतर म्हणजे सत. ट्रूथ म्हणजे कितें? केन्नाच बदलना. सो तुजो फ्युचर बदलपाक कोणा कडेन जाता? Can anybody change your future? देवाचें उतर सत. सत म्हणजे कितें? चेंज जायना. सो कॅन यू टेक द फ्युचर वॉट गॉड हॅज प्रॉमिस्ड? आणि तो फुडार तुका कसो मेळटलो? आतां सुरवात, आतां कन्सिव्ड आनी आतां तेका सोयींग जावंक जाय. देवान ना कोण सांगता? When you plan for you, you will get it. How do you? Yeah, I said without the word, without the promise, without. See what you will give. They are saying God has a future for you. God has a future. God has given a. Yeah, given us. So they said, talk or down or down. Whatever. Whatever. And in whatever future people besawa तुझी हाँ कि तुका आईस ना पालन योती नहीं कि तुझे नावान आहा ते बेसावा. तुका इतले बेसावन घातला की तुजे उर्व्यान लाखांनी सोल साल्वार जावंक जाय. कितें आहा बेसांव तुजे कडेन? खंय आहा? देवान दिल्या खंय आहा? देवाक तूं कितले तुजे कडेन कितले दुडू आहा, कितले बँक बॅलन्स आहा तें पडलेलें ना.